ज्या दिसांनी जी उचा आवाज येता सगळे येता तितून सडनली महादेवाक आमी आपान पळयलो आनी थंय जाल्यार डेल्ली जॉयन जाता म्हणून आपान वचपाचें कारण कितें जालें म्हणजें कित्याक फाटी तुमी एक टायमार बीजेपीन आशिल्ले दोन टायम आमदारय सडनली थिंगा सावन मागीर काँग्रेसान हें केलें आनी आतां आपान येयलें कशें घडलें आनी हें सगळें चेंजीस कित्याक गोंयान जी कोरोनाची महामारी जाली पेंडेमीक पिरियडा भितर आपाचें काम पळय आनी तें तोखणाय करपा सारकें जालें आपण सबंद गोंया भितर काम केलें खास करून गोंयच्या गरीब लोकांक ह्या वेळार तेणी खुबशे मदत केली खूब कडेन तेणी घराघरांनी ते वॉलंटियर वचून आपाचे ताणे रेशनच वाटप केले ताचे पयली प्रत्येक घरांत ते ऑक्सिमीटर घेवन गेले थंय तेणी टेंपरेचर चेक केलो आनी ह्यो ज्यो गजाली ज्यो आसात त्यो म्हाका तितून खूब आवडल्यो की एक ल्हान म्हणजे दिल्लीक ती व्हडली पार्टी पूण गोंयांत स्टार्ट जावन जे पद्दतीन आम आदमी पार्टीन हांगा मुवमेंट केलो आनी लोकां मदीं ते रावले आनी ताका लागून म्हाकाय दिसलें की आमी ह्या पक्षा कडेन वचपाक जाय म्हणून सो फायनली आप सो आपाचें तुमी काम पळयलें आनी सगळें पळयलें म्हणून तुमकां तें लागीं येयलें तितून जॉयन जावचें अशें दिसलें सो आतां फुडली जेन्ना इलेक्शन्स येता स पांच स म्हयन्यांनी आतां इट इज कन्फर्म दॅट महादेव वील कॉन्टेस्ट ऑन आप टिकेट टिकेट ही विशय मागीरचो कारण सद्या आमी भितर सरल्यात तांकां आनी सपोर्ट करपाक म्हाजो एक्सपिरियन्स जो आसा तो हांव तांकां शेअर करतलो आतां एक इम्पॉर्टंट गजाल गोंयकारांक मुखार मेळपाची आसा ती म्हणले 300 युनिट जे आसात ते आतां फ्री दिवपाचे आसात लायट फ्री अप टू 300 युनिट आनी त्याच बरोबर शेतकऱ्यांक जे कितें उदक म्हणजे जे बाकी सवलती आसात त्यो सगळ्यो त्यो मुफ्त दिवपाचे आसात शेतकऱ्यांक मदत जातली आनी गोंयच्या प्रत्येक मनशाक 87% लोकांक हे 300 युनिटाचे तेणे पळय आतां ही गजाल उलयल्या आनी तितून एक गजाल हांवें पळयल्या की दिल्लीक जे तेणे उतर दिल्लीच्या जनते दिल्ले ते तेणे पुराय केले सो इम्प्लिमेंटेशन आसा जो तो शब्द दिता तो शब्द ते पाळटात तुम्ही आपाच्या थिंगा लिडराक जो दिल्लीचो सीएम आसा तेकाय मेळले त्यांच्या ऑफिशियलांक कशें आसा वागणूक कशें आसा तेंची एप्रोच कसो आसा कितें आसा अजून पयर 5 तारखेक दिल्ली गेलो आनी सांजे वेळार 6 वरांचेर तेणें म्हाका एपॉयंटमेंट दिल्ली आनी बरोबर 6 वरांचेर आमी टच जाले आनी दिल्लीचे माननीय मुख्यमंत्री अरविंदजी केजरीवाल हे बरोबर 6 वरांचेर आपल्या ऑफिसांत येवन आमकां मेळ्ळे आनी थंय तेणें जवळ जवळ म्हणजे तूं इतली सभ्यता म्हाका तेजे पळोवंक मेळ्ळी इतली नम्रता पळोवंक मेळ्ळी की ताणें जवळजवळ अर्दवर म्हजे कडेन डिस्कशन केलें गोंयचे जावं दिल्लीचे काय विशय म्हणजे आमी कितें केलां गोंयांत आमी कितें करूंक सोदतात हे विशय तेणें म्हजे कडेन चर्चा केली आनी हांव समाधानी जालो सो यू आर कन्विन्स दॅट आप कॅन डू समथींग फॉर गोवा आपान हें करून दाखयलां करूंक शकता ते करूंक शकतात आप हें करूंक शकता कारण दिल्लीक तेणें करून दाखयलां दिल्लीचें 3 कोटी पॉप्युलेशन आसा आमगेले 15 लाखांनी सो 15 लाखां भितर ते इजी करतले आनी कशें करतले पळय तेणी डिबेटांत सगळें सांगलेलें आसा सत्यनजी जैन जो बिजली मिनिस्टर आसा तेणें पावर मिनिस्टर सांगलें आसा हें आमी करून दाखयतली म्हणून ओके सो आनी एक म्हणटा काँग्रेस आसा बीजेपी तर फॉर्मान आसा गव्हर्मेंटान आसा आनी आतां आपूय येयल्या आप इज एन ऑल्टरनेटीव फॉर गोंयकारांक तुमकां दिसता म्हजे म्हाका अशें दिसता की इतले वर्सांचो म्हजो पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स की मुखार आम आदमी पार्टी आनी बीजेपी भितर लडाई जातली काँग्रेस काय ना काँग्रेसी परिस्थिती तुमकां खबर आसा कितें जाली म्हण ती सो ते आतां कितले दिसच जाले कोण प्रेजिडेंट बदलता म्हणटा आनी कितें म्हणटा कोण आतां तेंचे कडेन पळय आतां
पयली दोग जाण गेले मवीन बुदिनो आनी हो गेलो मडकेकार मागीर आनी तीग जाण गेले सो मागीर आनी धा जाण गेले अशे परिस्थितीन लोक विश्वास दवरपाक कठीण जाता आतां गोंयांत एक गजाल आसा की गोंयांत असो म्हाका तूं पॉलिटिशियन दाखय की जेणे डिफेक्शन करूं ना थोडे हाती बटन मोजपाक इतले कोण तरी आसतले जे प्रामाणीकपणान ते पार्टी कडेन आसात पूण हांगा आमी गोंयांत पळयले की प्रत्येक जाण जो आसा तो एक फाटी दोन फाटी तीन फाटी बरें हांव जो आतां आपान गेलो तो हांव खंय इलेक्टेड न्ही इलेक्टेड न्ही हांव हांव म्हाका राजकारणा हार जीत आसा आणि ती हांवें हार स्विकारलेली आसा हांव आतां सध्या आशिल्लो आम आदमीच कसो आशिल्लो म्हणटरी आम आदमी म्हणून आम आदमी गेलो म्हण आम आदमीच कसो आशिल्लो आनी लोकांक जे कितें मदत जावंक जाय आशिल्ली जे काम जावंक जाय आशिल्ले ते काम हांवें म्हज्या साडे चार वर्सां जेन्ना मिनिस्ट्री आशिल्ली स म्हयन्या तेन्ना हांवें करून दाखयलें ओके ते करून दाखयले आयज लोक तेजे कंपेरिजन करतात ते केलेले म्हणून उरले ते केलेले म्हणून उरले हय हांवें दोन बुकलेट पब्लीश केली न्ही रेकॉर्ड आसा म्हणजे जर सुरवातीक जे हांवें कितें उतर दिल्लें हांव हॉस्पिटल बांदतलो जशें आम आदमी पार्टी उतर दिता आनी ते पाळटा तशें हांवें म्हटलेलें की हांव हॉस्पिटल बांदतलो आमी ते हॉस्पिटल बांदून दाखयले सद्याक तुका दिसता आम आदमी पार्टी इज द ओन्ली ऑल्टरनेटीव गोंयांत बरें राज्य चलयतलो अशें तरी म्हाका दिसता कारण आतां तूं सालसेता गेलो जायत खंयी गेलो जायत जाल्यार कशें जाता की ते एकूय विशय व्हडलो चल्ला की धा जाण गेले मुखार धा जाण हांकां कोणा मत दिल्या ते परत ते वटेन वतले काय अशें मनांत लोकांक दुबाव तयार जाता तुज्या हितून तो त्यांचो विशय तुज्या मतीन तशें कांय आसचें ना मागीर ना ना हय म्हाजे मतीन तशें कांय ना ओके आतां सद्याचे आतां तुमी इतलें सगळें म्हटलें फायनली कार्यकर्त्यांक कॉन्फिडन्सान घेवचें पडटा केन्ना तूं कितें डिसिजन घेता जाल्यार तुमी घेतले न्ही हे जे डिसिजन पळय आसा हांव गेले 7 महिने जाले हांवें कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्लें आनी वता आसतना हांवें कार्यकर्त्यांक सांगलेलें की आमी कित तरी करया पयली आमी जेन्ना आमगे इलेक्टेड एमएलए जेन्ना गेलो तेन्ना आमी कार्यकर्त्यांक सांगले की ताका काम करून तो काम करपाक गेले न्ही ताणें सांगले 500 नोकरी दितलो ताणें सांगले डेव्हलपमेंट करतलो ते करून न्ही ताका आमी त्रास करची न्ही हे आमी कार्यकर्त्यांक सांगले पूण नंतर कशें जालें की पळयलें जाल्यार कांय दिसना कांय करूंक ना म्हणटा तो आमदारान ना कितें केलें दाखोवचें कारण हांवें त्यो थोडे पळय फायली पास करून घेतल्यो तेजेच थोडे नाल्ल पडल्यात सो तुवें फायली पास केले ते हेजो ताका फायदो जालो ताका फायदो जालो मागीर रेकॉर्ड आसा लोकांक दाखोवं शकता लोकांक खबर आसा आयज कितें जालां आयज लोक दुखेस्तात लोक निराश जाल्यात आनी लोक कितें म्हणटा आयज की म्हादेव बरो आशिल्लो म्हणून आमी जेन्ना मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना आमची भितर एक नेगेटिव्हिटी तयार जाली नेगेटिव्हिटी कशी आमकां जॉब जाय म्हजे कडेन 2500 फॅमिली जॉब मागतले आनी म्हज्या पिरियडाक 600 लोकांक जॉब मेळ्ळे गो म्हज्या पिरियडाक हांगा इंडस्ट्री हाडली थंय आतां 300 लेडीज वयतात कामां रोटेशनां वयतात सो आयज कांयच जायना न्ही हे आतां दोन इंडस्ट्रियल इस्टेट पळय आमी हाडलेल्यो आतां बांदपाचे आसात आतां 7 बांदपाचे आनी बांदपाचे आसा थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां जाल्यार आतां 4:30 वर्सां इन्फ्रास्ट्रक्चर ना पंचवडे जी इंडस्ट्री आमी इस्टेट हाडलेली थंय सबस्टेशन ना लायटीचे तांकां रोड ना तांकां भितर इंटरनल रोड काम करूं ना म्हणटकच जे लोकांनी घेतल्यात ते आतां पळयतात की हे केन्ना जावप काय म्हणून आनी 4 महिने उरल्यात आनी 4 महिने उरल्यात सो 4 महिन्यान काय सबस्टेशन जावंक शकना हांवें थंय पंचवाडी हातून डॅम बांदून ती उदकाची पुरवण थंय पर्यंत पावयल्या जितोणी माठ म्हण थंय दीस आमी दिसा 100 म्हणजे 10 MLT उदक आतां भायर काडटात फॉर शिरोडा आनी पंचवडे खातीर मुखार हे काम आनी नेटान मागा लागतले ओके समजलें
सो फायनली जे तुवें तुम म्हणू सोदता की तुवें कितें केलें तें दिसता आनी ताच्या फुडें कांयच जावं ना. हे बुकलेट जी आसा न्ही, हे दोनूय बुकलेटी एक आमदारा पिरियडाची ऑपोजिशनाक आनी ही रुलिंगाक. आयज लोकांक गमन केवला हे सगळ्यांक शिरोड्यान कितें जालां पळय तें रोड जालें आनी आतां तुमच्या आनी आतां लोक म्हणटात महादेवूच जाय म्हण. हो लोकांचे डिमांड आसा. हांव आपा वचपाक ठरयलें तेन्ना सादारण 20 दीस वयर हांव म्हाज्या कार्यकर्त्यांक मेळ अशें अशें आमचे कडेन प्रपोजल आयलां आनी ते प्रपोजला संदर्भान आमी डिसिजन घेवपाक जाय. आनी त्या लोकांनी सांगलें की गो अहेड म्हणून. ओके गो अहेड म्हणून आमी थंय वचप म्हणजे तशें पाप कांय करूं ना. आमकां जे लोकांचो जो फ्युचर आसा हांवें पयर सांगलां दिल्ली की एम्प्लॉयमेंटाचे जे रजिस्ट्रेशन आसा ते 1.5 लाख भुरग्यांचे आसा. सारखे न्ही, 1.5 लाख हितून भुरगीं जी आसा तेंचो फ्युचर कितें कोणी करप? सो हे आपूच करूंक शकता गोंयान करीत जाल्यार. हय भुरग्यांचो फुडार तेंचे भविश्य आप करूंक शकता अशें शिरोड्यान दिसता तुका. आसा आसा आसा. आतां तेन्ना ते फाटले जवळ जवळ 70% शिरोड्यान भोंवले ते घरघरांनी. अवेरनेस आयले. सो उरलेले तूं करतलो? उरलें न्ही परत आनी तशें आनीक 100% करतले. आमी कितें इतले कॉन्फिडंट आसा की आप सीट जिखोंक शकता? 100% आनी ते तुमी जिखतले? तिकेट म्हाका दिली जाल्यार. तिकेट तुमकांच नव्हती तुमी जॉयन जाले म्हणून तिकेट दिली न्हू तुमकांच नव्हती फायनली. तसो मी कितें आसा तिकेट ठरच्या न्ही हातून. 4 महिने उरल्या तुका कामूय करूंक जाय न्हू तिकेट दिली म्हणून मागीर तुकाच नव्हती न्ही. तरी जेन्ना हातीन पडटा तेन्ना खरी तिकेट दिली. पूण तूं उलोवनूय येला आसतालो न्हू हातीन पडना ना बेश्टो वयतालो न्हू तूं. ना तसो विशय तसो ना की आपात सपोर्ट करता आप गोंयान आप वयर काडपाक जाय. ओके दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बी पळयत जाल्यार आपाचे प्रेझन्स कशे पळयता? कितली आप सिटां जिखोंक शकता गोंयान? हांव हांवें ते सर्वे करूं ना म्हाका नो आयडिया. नो आयडिया. ओके एट द मोमेंट वेन यू टॉक अबावट एवरीथींग सगळें पळयता गोवा तुमी बीजेपीन सावन काँग्रेसान सावन हिंगा येयले. आयज बीजेपीची वा काँग्रेसाची परिस्थिती कशी दिसता? न्ही म्हाजो जो हे आसा पॉलिटिकल जो मार्ग जो आसा तो हांगा आमी पळयलें की हांव कितलीं वर्सां पॉलिटिक्सांत तूं तर वळखता. लोक हांगानी नाल्ला पार्टी गेली आनी हाजी विल्फू डिसुजा पार्टी गेली दोन कडेन गेले मागीर परत काँग्रेस आयले परत काँग्रेसींतल्यान बीजेपी असो प्रवास खूब लोकांनी जाल्लो आसा. कितें कोण धुतल्या तांदळा इतलो स्वच्छ ना. कितें हांव कोणाचेर आरोप करिना कोण साफ ना. हय म्हणल्यार त्या खातीर खंयचे घरान वा तें दुसऱ्याच्या घराचे फातर मारपाक जायना. सो तूं फातर मारूंक सोदिना? हांव कोणाचे पळयता. न्ही कशें आसता की हांगा हे भुरगीं जे आसा आतां तुका हांवें सांगलें की 2500 फॅमिली म्हजे कडेन नजर लावन आसा. सो तुजें इंटेन्शन फकत तूं जॉयन जाला बाबा हांकां भुरग्यांक खूंय कामाक लावपाक तेंचे तेचो फुडार घडोवपाक फुडार घडोवपाक फुडार घडोवपाक करपाक खूब मार्ग आसा. खूब मार्ग आसा करपा खातीर. आमी हांगा जी रेडिमेड गार्मेंट इंडस्ट्री येवपाक आशिल्ली थंय आमी 600 बायलांक ट्रेनींग दिली. ओके आनी सगळो एक्सपोर्ट US आनी युरोप असो हे आशिल्लो. पूण अचकीत 17 इलेक्शनाक अशें फामाद जालें अश्यो अफवा जाली की ते 1500 ग्रह आधार मेळटा ते आमी 5000 दितले म्हणून. हय तेन्ना ते काँग्रेसीचे मॅनिफेस्टो म्हाजे हातून कॉपी आहा ते 5000 दितले म्हणटकीर बायलांक एक जालें आनी आमी शिरूश कित्याक करूं जाय 5000 मेळटली न्ही. सो आजून 1 रुपया वाडोव ना. येयलो 5000 1 रुपया वाडोव ना 1500 वाडो ना न्ही. कोणें मारली फोटी? काँग्रेस पार्टीचे मॅनिफेस्टो अशें. सो ती जाण ते तुका इफेक्ट पडलो? हय न्ही जाले आमकां त्रास जाल्ली ते. आतां तुजी आमी जेन्ना आमकां आपोवणें आयले म्हाजे घरा कडेन लोक आयले तूं यो म्हणून काँग्रेसी हेच हांगा म्हजे फोटो आहात आनी आमकां कितें आसा तो जेन्ना हे सोडून गेलो काँग्रेस सोडून बीजेपी गेलो तेन्ना आमकां विचारूंक जाय आशिल्लें एक शब्दान बाबा रे अशें अशें जालां तेका विचारूंक ना. एक शब्दान विचारूंक ना म्हाका सांगूंक ना म्हाका फोनूय करूं ना. तेचो हांव अमेरिके आशिल्लो अमेरिकेच्यान फोनाक डायरेक्ट कितले लागता कितें तेन्ना म्हाका एक शब्दान सांगूंक जाय कारण शिरोड्यान पयलो सीट बीजेपीचो दिवपी हांव 2 फावटी
बीजेपीचं पहिलं सीट हा दिवस बिंदाल खूप कॅन्डिडेट दोन्ही ते जिंकणार. सो बीजेपीने इनजस्टिस केलं त्याच्यावर. डेफिनेटली जॉईनिंग काँग्रेस वॉज अ रॉंग मिस्टेक फॉर फेस. ना कितें जालें, समज हांव जॉयन जालो ना आशिल्लो करून चलया जाल्यार एक दिपक ढवळीकरांचो नॉमिनेशन उरतले काय ना हो एक डावट आशिल्लो. सो तूं बोलो म्हणून दिपक सांगलो ना तो सालवार जालो. कोण दिपक? कित्याक तेगे फॉर्म ते डिसिजन घेवपाक 24 वरां लागली. रायट? करेक्ट. बरोबर न्ही? आनी तेगे समज रिजेक्ट जाले मागीर कितें जाले? पण एके सायडीच्या दिपकाक तुम्ही हेल्प करपाक बोललेले? ना ना अशें आयकलें ना ना तेका हेल्प करना. मागीर कितें जालें, एक्चुली हांवें इलेक्शन कमिशनाक एक लेटर केलें की तुमी जें इलेक्शन 20 एप्रिलाक दवरला 23 एप्रिलाक इलेक्शन बायपोल इलेक्शन तें 1 महिने कायद्यान 1 महिने पयलीं जावंक जाय आशिल्लें. मदें स्लो कित्याक गेले तुमी इलेक्शनाच्या टायमार? दिसता पडलें म्हज्या चल्याचें लग्न ठरलेलें कितें आनी आमी आमचो कमिटमेंट पळय. हांव एक कमिटमेंट दिलो, हांव गोवटी कातरल्या सुद्दां हांव फाटीं सारपी न्ही. सो तो कमिटमेंट दिला म्हणून इलेक्शन सोडलें मरे? बाय न्ही, कमिटमेंट दिल्लो म्हणून तिकेट घेतली आनी नंतर ते फॅमिली म्हजे 6 महिन्या पयली लग्न ठरलेलें, म्हणजे हॉल बूक केल्लो हांवें आनी तातूंत भितर लग्न आनी वोटींग हे दोन 3 दिसांक गॅप उरलो. ताका लागून शेणलो तूं? ताका लागून हांवें स्लो गेलो कारण सीट सरला म्हणून तो पगडी पडचें आसा. आतां आमी इलेक्शन रावंक शकता न्ही. ओके. सो पॉलिटिकल जेन्ना आमी करियर म्हणटा तेन्ना हांवें कोणाक घात करूं ना. म्हज्या लायफा भितर हांव इलेक्ट जालो आनी खंयचे ती पार्टी सोडून दुसरे कडेन गेलो असो करूं ना हांवें. हांव जेन्ना आम आदमी सारको घरा बसलेलो आशिल्लो तेन्ना म्हाका डिसिजन घेवपाक फ्री आसा. दीस कूड बी अ लास्ट पॉलिटिकल पार्टी आनी फुडें ना. म्हाका सांगन दिसता की कितले तेप आमी राजकारण करतले. म्हणजे हांव आतां 63, आमी 75-80 अशे पर्यंत करतले काय खंय तरी एक लिमीट उरतले. लिमीट उरतले ते लिमीट हांव म्हजे बद्दल सांबाळटलो खंय पर्यंत पॉलिटिक्स करप म्हणटा. ओके. आनी ही लास्ट अशी न्ही आनी दुसरे दिसा सोडपाचो जाल्यार हांव घर बसन. ओके. मग पक्ष आनी आप एकठांय जावंक शकता अलायन्स हेजेर तुमचो? न्ही, हांवें न्यूज पेपराचेर वाचलां आनी खूब ढवळीकरान म्हटलां की उलोवपूय जाला तेंचे. हय, तो आमचे आमदार बाब ढवळीकर हे ताका मेळ ह्या पेपरांतल्यान वाचलां तेन्ना हांव जॉयन जावंक नाशिल्लो. ना आनी हे कितले बराक पडटले तुका? दुदा साखर न्ही. सो तितूंतल्यान ते जाय जाल्यार तुजे इजली जातले. आनी हांवें सांगले दुदा साखर म्हणून जाले जाल्यार तो विचार म्हजे कडेन सद्याक तो विचार ना. पूण जो आतां पार्टी घट करपाची पार्टी वाडोवपाची आतां म्हाका 6,000 मतां बीजेपीक पडटाली दोनूय फाटी. 1,500 पडल्या 1,100 पडल्या. म्हाका तिकेट दिले उपरांत ती 10,000 जाली, 9,970 जाली आनी परत 12,500 जाली. म्हणजे काम करपी मनीस न्ही. पूण मदीं आमचे बद्दल अशी अफवा तयार केली म्हज्याच बद्दल न्ही. आमी 26 दवरलेले ते 13च निवडून आयले. 13 कित्याक पडले? इतले वायट काम केले आमी, इतले वायट मनीस आमी, 13 कित्याक पडले हो प्रश्न आमी वरिश्ठांक विचारले तेचेर उत्तर ना. उत्तर ना. सो ह्या हितून भितर हे 13 लोकां भितर एक अपप्रचार जालो. आतां फाल्यां दुसरो स्टेटमेंट पार्टी चेंज जाली. आयक म्हूण की हे सगळे पडल्या ते तोंडान सुबेद म्हणून पडल्या म्हणून आनी हे करता आसतना हे सिस्टमॅटीक सगळ्या पावयले. आमकां खबरूच ना आमी तोंडान सुबेद म्हणून. तुकाच खबर ना? हय, कारण ह्या हितून पॉलिटिक्सांक तुका मॅक्झिमम लोक जर तुका तुजी बरोबर आयले जायत जाल्यार तूं परत जिखतलो न्ही. दुसऱ्याक जर तुवें तोडलें जायत तो पडटलो. आमी तोडूं ना. आमच्या भितर आमची भितर फोडाफोडी केल्ली वयल्यान ते आतां ना ते गजालीची उलोवप ना. म्हणजे तुका तिकेट दिता म्हादेवा उडोवया आनी कितें सगळे कडेन. थंय गेल्यार तो गणेश तोंडान सुबेद म्हणटा आनी गेले जाल्यार कोण मांद्रेकर तोंडान सुबेद म्हणटा. हे सुबेद तोंडान सुबेद म्हणून हे अशे पद्दतीन अफो घातली. आजुनूय लोक उलयतात तो सामको बेस्ट मनीस म्हणून म्हादेव नायक, पूण तोंडान मातशें वाटल्यार रे म्हणटा. पूण तुका दिसता की
ज्या टायमार परिकराच्या बाराबरी पार्टी आशिल्ली ती आता येना न्ही. परिकर हो इंटेलिजंट मनीस. आता कोण इंटेलिजंट म्हणजे त्याका कशेंय आसूं कितेंय करूं न्हय हे म्हणजे हे वटेन ते वटेन कितें करून ते सरकार सांबाळटलो. आतां तेराचे तेणे कितले केले पयली धपके 21-22 केले न्ही. युती तोडूंक जायनाशिल्ली. 17 ती युती तोडली बीजेपी आनी एमजीपी. कित्याक तोडली म्हाका समजना. आनी ताका लागून आमचे स्वताचे त्या वेळार बीजेपीचे सरकार येवंक शकलें ना. बिकॉज ऑफ अलायन्स तोडूंक तोडूंक नासले. कित्याक तोडले आमकां अजुनूच सांगूं ना कोणें. आनी कितें आमकां अजुनूय खबर ना. पूण ती इलेक्शन जाले नंतर 5 मिनटांनी पती युती जाली. ओके फायनली पळयत जाल्यार फुडलें इलेक्शन कशें पळयता आनी आपाक कितलें बरें आसतलें. आतां जो येतो टायम आसा तो आपाचो आसतलो. हय कारण आप हळू हळू लोकांच्या मनांत बसत चल्ला. आतां तो कळचे ना. एकदां कोड ऑफ कंडक्ट लागुनी मागीर कोण खंयच्यान कितें जाता म्हणटा कळचे सुद्दां ना. सगळे रावल्याक कोड ऑफ कंडक्ट खंय आपल्याक कितें काम जायना जाल्यार जावपाक जायना प्रोब्लेम जावंक जायना म्हणून सगळे आसा. आमी अशें दाखयतात कितें. हांवें भोगलें हांवें पळयलें हें सगळें. सो ओके वॉट वूड बी युअर तुमची मॅसेज तुज्या मतदारांक कितें आसतलें शिरोड्यान जेन्ना तुमी आयज आपान जॉयन जाल्यार तुमी आप पार्टी लिडर आसा आनी आपाचो बावटो तुमी शिरोड्यान दवरूंक सोदता जाल्यार. म्हागेल्या मतदारांक सगळ्यांक म्हजो मॅसेज आसा की आमी खूब मेहनत घेवया त्रास घेवया आनी आपाचो हांगा सीट हाडया. बाकीचे कितें आसा तें आमी मागीर पळोवया. पूण आयचे घडयेक तुमी कंपेरिजन करात. हांव MLA मिनिस्टर आसतना शिरोड्यान कितें डेवलॉपमेंट जालो आनी डेवलॉपमेंटा खातीर जे कोण दुसरे कडेन गेले ते नंतर कितें डेवलॉपमेंट जालो हेजे कंपेरिजन करात. म्हणजे टायमार जे ऑफो येता तितू बळी पडनाकात. नाका जाल्ल्यो ऑफो आसा तितू बळी पडनाकात. तुमचो फुडार बरो जावपा खातीर तुमचे भविश्य बरें जावपा खातीर तुमचे भवितव्य बरें जावपा खातीर आमी एक चान्स आम आदमी पार्टीक दिवया. मादेव बाबा थँक्यू. देव बरें करूं तुमी आमकां टायम दिला म्हणून. ऑल द बेस्ट इन युअर न्यू पार्टी.